नमस्कार. हांव आनंद कणेकर, देवस्थानचं अध्यक्ष ह्या नात्यान तुमकां सगळ्यांक गणेश भक्तांक आज गणेश जयंतीच्यो शुभेच्छा दिता. आज आमचो हो उत्सव जवळ जवळ गेले 43 वर्सां चालू आसा आणि हांगासले जे दिसान दिसा लोकांची संख्या वाडटा, लोक मोठ्या प्रमाणात येतात. कोणाची ती आंगवणी असतात ती आंगवणी पेड करपाकूय येतात. हांगा मोठ्या प्रमाणात लोकांची कामां बी जाल्ली आसा आणि हो असो एक जागो आसा तेका आमी वाळपयची रेड्या घाटी म्हणटा. हे रेड्या घाटीचे एक अशें वैशिश्ट आहा की जी शेकडो वर्सां पयलीं तो व्यापार जातालो ह्या मार्गांसून. जो घाट मार्ग किंवा वाळपयचे व्यापारी ह्या व्यापाऱ्यांक ह्या मार्गांसून वयचे पडा आणि हे खटाऱ्या गाड्यान बैलगाड्यांचोच व्यापार चलतालो आणि ह्या बैलगाड्यांचो व्यापार चलताना हो चढाव मातसो मोठो असल्या कारणान हांगा बैलाची गाडी चढनासली म्हणून हांगासलो एक धनगर समाज आपली रेडे सकयल बांदतालो. हे संबंध धनगर समाजाचो व्यवसाय असो आसलो की सकयल रेडे बांदप आणि हांगा जे व्यापारी येताले खटाऱ्या गाड्यान तेंच्यो गाडयो बांदून त्यो वयर हाडून सोडप म्हणून हेका रेडे घाटी म्हणटा. आणि हे 4 गावाचे सीमा असल्या कारणान हेका वेगळेच एक महत्व आसा आणि ह्या महत्वामुळेच आम्ही हांगा एक वृक्ष असलो पुरातन असो वृक्ष आता तो म्हणून 200-300 वर्सां तो हे आलो जुनो जालो आणि मरलोय बी. त्याच्या बदला आम्ही दुसरे औदुंबराचे झाडूय लायला हांगा आणि ह्या सगळ्या पवित्र जाग्यामुळे हांगा लोकांक कसले त्रास जायना. वयल्यान सगळे जे कितें मागतात ती इच्छाय पूर्ण जाता. आणि आज जो तुम्ही पळयतात हांगा तो मोठ्या प्रमाणात संबंध आजूबाजूचे लोक महाप्रसादा खातीर हांगा येयल्ले आसात. खरेंच म्हाका दिसता हेका तुम्ही सगळ्यांनी पुन्हा वर्सान वर्स अशे दिवचे आणि आमचे उत्सव आणि मोठ्या प्रमाणात साजरो करपाक आमकां हातभार लावचो आणि देवाचो तुम्ही येवन हांगा आशीर्वादय घेवचो. नमस्कार. जय गणेश. फर्मागुडी गोपाळ गणपती देवस्थानाच्या मंदिरात विविध धार्मिक आणि शास्त्रोक्त असे विधी नुकतेच पार पाडून आता महाप्रसादाचा लाभ भक्तगण भाविक घेत असतात. ह्या देवस्थानाचे एक वैशिष्ट्य असतात स्वयंभू. त्याचप्रमाणे आमचे गोयचे राज्याचे पहिले मुख्यमंत्री आदरणीय स्वर्गीय भाऊसाहेब बांदोडकर यांच्या सासाईन हे बांधिल्ले देऊळ राखण्याचो गणपती म्हणून ह्या देवळाक एक वैशिष्ट्य असतं. आणि हे आज गेली कित्येक वर्षां अनेक हजारो लाखो भाविक आज ह्या देवस्थानाच्या पवित्र सान्निध्यान भेट घेऊन आपले मागणे आपले सांगणे आणि भक्तगण मोठ्या खुशीर मोठ्या आनंदान गेली कित्येक वर्ष आपली सेवा भाव करीत असतात. हांव इतलें तर गणराया कडेन मागतलो की प्रत्येक आयिल्लो भक्तगण ज्यांच्या मनान ही भक्ती भावनेचो ही साधना जी आसा ती साधनेच्या माध्यमांतल्यान तांकां बुद्धिमत्ता आरोग्य प्राप्त करून दिवचें. तांणी मनान हाडिल्ल्यो मनोकामना इच्छा आकांक्षा ज्यो आसात त्यो पूर्णत्वा कडेन व्हरपा खातीर तांकां पावलो पावला मार्गदर्शन आणि सातत्यान ताकद निर्माण करून दिवची. त्यांच्या पंखाक बळगे घालचे अशें देवाराय प्रार्थना करता. आणि ह्या पवित्र जी आसा ती पवित्र राखपा खातीर सगळ्या भक्तगणांक आव्हान करता. अध्यक्षा नात्यान गेली कित्येक वर्सां धुरा सांबाळटा आसतना ह्या देवस्थानाची सुशोभायकाय वाडोवपा खातीर सुद्दां आमी काम हातान घेतिल्लें आसा. ह्या देवस्थानान फक्त न्ही आमच्या अंत्रुज महालांतले किंवा आमचे गोंयचेच न्ही तर हजारो पर्यटक सुद्दां आज ह्या देवस्थानाच्या राखण्यान भितर येतात, भेट घेतात. आणि हे आमच्या अंत्रुज महालांतलें एक प्रवेशाचें महाद्वार ह्या दृश्टिकोनांतल्यान आज ही संकल्पना मुखार डेव्हलप करपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान आमी पावलां मारीत आसात. अशाच अनुषंगान आज गणेश चतुर्थीच्या निमित्तान सगळ्या भक्तगणांक भाविकांक शुभेच्छा व्यक्त करता. आणि आजच्या गणेश चतुर्थीच्या प्रित्यर्थ जी धार्मिक आणि सांस्कृतिक जी
कामां किंवा आज आमी कार्यक्रम जे आयोजन केल्ले आसा ते सुरळीत करून पार पाडून मुखार सांजची पालखी आसतली त्या पालखेत सुद्धा लाभ घेवचो असो प्रत्येक भाविकाक आनी भक्तगणाक आव्हान करता. तर एक गणपतीचें एक देवूळ अशें आसा की ह्या देवळान वचून कोणाकूय जे भक्त आसा ताका गर्भकुडीन वचून पुजा करपाक मेळटा. विशिश्ता प्रत्येकाक अभिषेक जर करपाक जर जाय जाल्यार सगळ्यांकूच अभिषेक करपा खातीर आमी परवानगी दिल्ली आसात आनी खास करून ह्या देवळां भितर सगळे तरेचे लोक आज मनभावनेन आनी खूब पयसुल्यान येवन सुद्दां अभिषेक घालतात किंवा गणहोम घालतात किंवा वेगळे वेगळे जे आमच्या ब्राह्मणाच्या द्वारे जे विषय किंवा जे अनुक्रम जे करपाक जाय त्या माध्यमांतल्यान हांगा बऱ्योचश्यो कार्यावळी किंवा विविध धार्मीक विधी हांगसर घडोवन येतात. हांव अशें म्हणटलो की ह्या फार्मागुडीचे ह्या पवित्र टेकडीचेर हें अशें एक देवूळ आसा ते सगळ्यांचे देवूळ आसात. प्रत्येक संकश्टी गणेश जयंतीच्या निमित्यान किंवा आपल्या प्रत्येक मंगळाराक बरीचशी गर्दी आसता. हें इतलेंच सांगता की ह्या गणराया कडेन प्रत्येक भावीक जो आसा तो एकदम तेंचें मन जोडिल्लें आसा. तेंचे प्रत्येक मनोकामना पूर्ण करपा खातीर तांकां बरे तरेचें आरोग्य दिवचें अशेंच ह्या वेळाचेर हांव म्हणटा. हांव श्री विवेक मयेकर आपलेच्या सिद्धीविनायक देवस्थान संस्थेचो बांदकाम समितीचो अध्यक्ष, आमचो हरीश शेट्टी अध्यक्ष, आमचे कमिटी मेंबर विवेकानंद कुंडयकर, तशेंच आमचे दामोदर कोरगांवकर. हांव श्री आपटेश्वर सिद्धीविनायक देवस्थान संस्थेतर्फे सगळ्या भाविकांक आमच्या गणेश जयंतीची विनायक चतुर्थी शुभेच्छा दिता. आनी आयज गणेश जल्म जाल्लो 12 सुमार गणेश जल्म जावन आतां एका सुमार आरती जाल्लेली आसा. त्या सगळ्यांनी ह्या गणेश जल्माचो उत्सवाचो लोकांनी सगळ्यांनी येवन हांगा देवाचो श्री आपटेश्वर सिद्धीविनायक देवस्थानाचो गणपतीचो नवग्रहांचो सगळ्यांचो आपटेश्वराचो सगळ्यांचो आशिर्वाद घेवचो. आमी हांगा भव्य दिव्य जाल्लें देवूळ जाल्लेल्या सगळ्यांच्या सहकार्यान आनी एका लोकांनी येवन आमच्या देवळाचे हांगा देवूळ पळोवचें आनी गणपतीचें दर्शन घेवचें सगळ्यांक विनंती आहा. श्री आपटेश्वर सिद्धीविनायक गणपती देवस्थान हें आमी आतां 31 वर्सां जालीं हांगा गणेश जयंती साजरी करता. हांगा धूमधडाक्यान गणेश जयंती जाता. सगळ्यांनी आतां एका सुमार महाआरती जावन आतां प्लस महाप्रसाद सुरू जाल्लो आसा तेन्ना सगळ्यांनी महाप्रसादाचो लाभ घेवचो. ते सांजचे प्रोग्राम आसा मराठी सुगम संगीत आनी तेजे नंतर रातचे महाआरती आसतली. तशेंच फाल्यां दशावतारी नाटक आसा आनी परवा जागोचो प्रयोग आहा. तेन्ना आमचो 4 दीस गणेश जयंती उत्सव चालू आहा. सगळ्यांक विनंती आसा सगळ्यांनी ह्या उत्सवाक सहभागी जावचे, श्री आपटेश्वर सिद्धीविनायक देवस्थानाचे दर्शन घेवचे आनी गणेश जल्म जाला ते पाळणे सुद्दां जल्माचे सुद्दां सगळ्यांनी दर्शन घेवचें हे सगळ्यांक हांव भाविकांक विनंती करता. असे जवळ जवळ कितले लोक येता आणि खंयच्यान लोक येता? हांगासर आतां 31 वर्सां जालीं तुका हांगासर देवळाचे लोकांची गर्दी खूब जाल्ली आसा. कमीत कमी हांगा लोक महाप्रसादाक 6 ते 7 हजार महाप्रसादाचो लाभ घेता. तशेंच लोक भव्य सगळे पणजेचे किंवा आजूबाजूचे किंवा बाकीचे सगळे कोण भायचे गोंयचे लोक ते सगळे एकदम हांगा दर्शनाक येवन महाप्रसादाचो स्वाद घेता. 31 वर्सां जालीं चलता कार्यक्रम. असोच फुडें गणपतीचे आशिर्वाद अशेंच फुडें कार्यक्रम चलत राव आनी अशेंच सगळ्यांक देवान आमच्या आपटेश्वरान सगळ्यांक बरी सद्बुद्धी विद्या शिक्षण तशेंच सगळ्यांक विद्या दिवची. सगळ्यांचे आमचो देव श्री आपटेश्वर गणपती आहा तो विघ्न हारता. सगळ्यांचे विघ्न दूर करचे हे सगळ्यांक हांव देवा कडेन मागता.